सांज जुजेक मागणी नोमान राखण्या सोडवणदाराच्या पोती बागियोंत आंकवार मुरयेचो तुझ्या हातांत देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो मारियेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो तुझे उदेशी जेजू क्रिस्त मुनीस जालो बागियों जुसे दी आमकांय तुझ्या बापायपणाचो आलाशिरो आनी दाखोय आमकां रस्तो जिविताचो मेळून घे आमकां कृपा काकलूत आनी बोल्ड आनी आमकां सगल्या वायटांतली सांबाळ आमेन.